पाता हांगातून कोंकणी पत्रकारितेचें मत हाची तडेबू गोंयकार मासिकाचो संपादक मामादीन बाब काळजूज आपले उलोवप करतलो. कित्याक हो दीस ल्हान न्हू, हो दीस व्हडा म्हत्वाचो दीस. त्या दिसा कोंकणी जर्नलिजम सुरू जालें आनी जाणा जाल्यार खंयचेच भाशेन उदरगत जातली जाल्यार पयली गरजेची वस्त म्हणटा ती एक्सपोर्ट. ते मागीर म्हयन्याचें जावं, पंदराले जावं, नेमाळे कसले जावं, विकली जावं, सातवाळे जावं, कितेंय जावं, पूण एक्सपोर्ट खूब म्हत्वाचें. आनी ह्या कारणाक लागून हांव पयले सुवातेर लालगाव कोंकणी अकादमीक पदवी दिलां. कित्याक आयच्यान तेणी सुरवात केल्या, फुडल्या वर्सा हेंच फंक्शन मोठ्या प्रमाणान जावचें ही म्हाजी विनंती आसा. पयले सुवातेर हांव सुरू करतना पत्रकारिता जर्नलिजम म्हळ्यार कितें, बारीकसाणेन सिंपल साध्या उतरांनी जर्नलिजम हो पत्रकारिता म्हणटा. एका जेन्ना खबरो आमी एकठांय करता, त्यो बरयता, त्यो एडीट करता, आनी त्यो मागीर पत्र एक न्यूज पेपराच्या मासिकाच्या रुपान छापता. हो इतलोय जो स्वतंत्र आसा खबरो एकठावपाचो, ते बरोवपाचो, तो एडीट करपाचो, आनी तो मागीर एका पत्रा रुपान वा एका मासिका रुपान छापपाचो. ह्या आख्या प्रकार जर्नलिजम हो पत्रकारिता. आदल्या काळांत जर्नलिजम जें आसलें तें फक्त आमकां पत्रांचेर मेळटालें, न्यूज पेपर्स, मॅगजिन्स, मंथलीज, विकलीज हाचेरूच मेळटालें. ते 1550 आनी स वर्सां 1556 वर्सा गोंयांत एक छापखानो येयलो. भारताच्या दुसऱ्या सुवातांचेर नासलो, जरी ब्रिटीश थंय राज करताले थोड्या राज्यांत तरी पूण नासलो. पूण हांगासर पळय आनी पयले आमी जर जर्नलिजम भंय गेले जाल्यार गरज आसा प्रिंटींग प्रेसाची. आनी गोंयांत प्रिंटींग प्रेस आसून गोंयांत पयले पत्र गोंयांत आयलें. कित्याक बेंगलाक बेंगल गॅजेट हें 1780 बेंगल गॅजेट 1780 हें पयलें भारतांतलें जर्नल पिरियडीक जालो. आनी गोंयांत पुर्तुगेज आसलेल्या कारणान गोंयांत गॅजेट दे गोवा म्हणून येयलें आनी तें आसलें 1821. सो 1821 वर्सा गाजेट दे गोवा हें गोंयांत आयलें. प्रिंटींग प्रेस 1556 आयिल्लें. पूण त्या खातीर भारतान आनी भारत नदरेक दवरलो जाल्यार जर्नलिजमाची सुरवात जाली बेंगलाक 1780 आनी गोंयांत तें गॅजेट 1821 ह्या जालें. पूण हें पुर्तुगीज बेंगल गॅजेट इंग्लिशीन आसलें, हें पुर्तुगीजान आसलें. पूण जेन्ना आमी कोंकणी म्हणटा ते कोंकणी आसा आमचो सालोदर बाब सांगतालो उदेतीचें साळोक. उदेतीचें साळोक हें म्हयन्याळें म्हणून काडलें आनी तें एडवर्ड जोसेफ ब्रून डिसोझा हाणें तें संपादीत केल्लें. आनी 2 फेब्रुवारी 1889 वर्सा तें आयलें आनी तें 1894 पर्यंत चाललें.